सर आयच्या दिसा बांबोळीक प्रोटेस्ट जालो कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट तेतून तुमी पार्टिसिपेट जाल्ले सो कितें सांगचे दिसता तुमकां? पळय हांवूय पार्टिसिपेट म्हणल्यार हो प्रोटेस्ट आनी हो जो इशू आसा तो इनिशिएट करपाक हांवूय आसा आनीक म्हजे बरोबर आमचे ग्रीन आर्मी ब्रिगेड जे आसा ग्रीन गोवा ब्रिगेड आवेरचीन बाब हांगसरले थोडे लोकल हे सुरवातेच्यान ह्या प्रोजेक्टाचे विरुद्ध आवाज उठयलो आनी हळू हळू तो आवाज वाडत चल्लो आनी जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाचो जो इशू आशिल्लो जो एक कसिनो हॉटेल थंय बांदता तो आनी तेज्याच बरोबर तेन्नाच ह्या दिसांनी जो बांबोळी बिचार जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन वॉल बांदपाक लागली ती हांवें वचून ज्या वेळार थंय हायलायट केली आनी त्या दिसाच्यान मागीर चक्रां घुंवली आनी मागीर तांची स्टॉप ऑर्डर आयली CRZची तेका लागून एक एवेकनींग गोंयभर जावपा जाय आनी खास करून सांतांद्रेन आनी आमच्या कुडका बांबोलीन जावपा जाय हो उद्देश घेवन आमी जे कोण शक्ती जे कोण समविचारी लोक आसा ज्या इशू बेज त्या बरोबर हांव आसा हांव पार्टीचोय म्हणून ना आमच्या सांतांद्रेचो विशय गोंयचो विशय म्हाज्या गांवचो विशय आनी म्हाकाय बरें दिसलें गोंयाच्या विंगड भागांतल्यान हांगा लोक आयल्यात ते खंयच्याय पार्टीचे आसूं दी पूण त्याच बरोबर वेगवेगळे सोशल सेक्टरांतले लोक आयले जे खुर्सा कडेन जमले तांणी फुडें पयलीं एक प्रोसेशन काडलें ते बरो वेळ वाट पयली तांणी म्हणून मातशें आमी तांचे बरोबर म्हाका रावचो पडलो आनी आमी मुखार आयले मागीर दोनूय प्रोसेशनां एक जाय जाली आनी एक बरें हेणें एक व्हडलो मेसेज म्हाका दिसता गोंयभर पावयला तो मेसेज म्हटल्यार ही जी असली डेव्हलपमेंट जी कामां सरकार तांकां एप्रुवल दिता ती बेगोबेग बंद करपाक जाय. आज लोक विटल्यात लोक कोणा बरोबरूय वचपाक तयार आसात जे लोक हे सगळें अपोज करतात तांच्या बरोबर लोक येवपाक तयार आसा मातशे भितात पूण हळू फुडें सरतले. आयच्या दिसाचो हो संदेश आसा की जी इलिगल कामां जाता आपआपल्या गांवांत ताजे विरुद्ध आवाज उठयात आनी कोण ना कोण तुमचे बरोबर येतलो उबो रावतलो हो विश्वास दवरात. जो मेरेन गांवकार उठना तो मेरेन काय जावपा ना. आतां फाल्यां कुडका ग्रामसभा आसा ह्या ग्रामसभे आयज जर इतलो बोवाळ जाला जाल्यार फाल्यां कुडका ग्रामसभेन हेज्याकूय चड बोवाळ ह्या सगळ्या विशयाचेर जावं जाय. थंय ऑफिशियली डॉक्युमेंट लोकांनी विचारपा जाय. म्हाजो उलो आसा ह्या माध्यमांतल्यान की फाल्यांची कुडका पंचायतीची ग्रामसभा गवाळी मोळा जनरल आपले गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान जावपाचें आसा मोवळ्या. थंय व्हडले संख्येन उपस्थित रावात आनी जाप विचारात हे सगळे प्रोजेक्ट कशे दिले कित्याक दिल्या हितून कितें इल्लेट तुमी कितें केलां. आनी म्हाका दिसता आज आमदार श्री विरेश बोरकार ताजे बरोबर ताजे बाकीचे सहकारी गोंयभरांतले लोक हांगा येवन आनी मिडिया हांगा येवन हे इशू जे बांबोळे अरावंड 10-15 इल्लिगल प्रोजेक्ट्स जे प्रोजेक्ट जसो सरकार इरेग्युलर म्हणटा असले कांय ना हे सगळे इल्लिगल प्रोजेक्ट्स जाता तितके इल्लिगल प्रोजेक्ट हे चालू आसात. ते वयर डोंगरार आसूं बांबोळेच्या ह्या पठारार आसूं नाल्यार सकयल बिचार आसूं हे सगळें इल्लिगल आसा आनी ते बंद करपाची पाळी आयल्या आनी ताका लागून लोक सावताळे आनी हे सगळे लोक म्हाका दिसता हे खंय ना खंय बंद उडयतले. आज बरें दिसलें की ह्या सांतांद्रेन असो एक आयज आवाज जाला आनी तो म्हाका दिसता शक्ती ही सगळ्या सांतांद्रेच्या लोकांक पसरूची आनी तेवूय लोक आनीक मोठे शक्तीन भायर सरचे आनी पंच आनी सरपंचांक सुबुद्दी येवची की हे तुमी पयलीं सरकारा कडेन मांडात. आनी स्पेशली हांव मागतां BJPतले जे कोण पंच सरपंच आसात मुद्दम हो मेसेज हांव तुजे माध्यमांतल्यान करता. तुमी BJPक जॉयन जातात की फक्त BJPची कामां करपाक. BJP कसले प्रोग्राम सांगता लोकां कडेन वयता तुमी. आज तुमी खरें म्हणल्यार मेणवाती घेवन हांगा येवपा जाय आशिल्लें. तुमचो सांतांद्रे जळटा तो वाटयात. तुमी फक्त पार्टीची जी कामां करतात मेन BJP तुमी दिसता आतां दामू नायक म्हणटा 52% आमचे कडेन वोटींग कॅपेसिटी आसा जाल्यार ती वोटींग कॅपेसिटी मेंगेपणान रावूं नाका. तुमी जर BJPचे जर कार्यकर्ते आसात सरकाराक जाप विचारा. हांव जेन्ना BJP आयलो तेन्ना आमी मरिनाक विरोध केलो. एकटेय BJP लिडराक हिम्मत जाली ना म्हाका विचारपाची तूं मरिना कितें अपोज करता म्हणून. तुमी करत तुमी तुमचो गांव राखा. हे पार्टी बिर्ट्यो त्यो खंयच्याय घेवन बसनाकात. पार्ट्यो ह्यो आपले हित पळयतात गोंयची हित पळोवपा आयल्यार विदावट पार्टी अशें जेन्ना कितें चलता तेन्ना तुमी मुद्दाम येयात. कोण फाटीं रावपाची गरज ना कोण तुमकां आडयना. जो मेरेन तुमी एका बऱ्या कारणाक लागून येतात त्या मेरेन तुमी बरोबर रावपा जाय आनी असो म्हाका दिसता आवाज जावकूच जाय आनी तो जालो. ताका लागून खास करून ग्रीन गोवा ब्रिगेड त्याच बरोबर आमदार विरेश बोरकार हाकाय हाजें कौतुक करता की आज ही एक बरी अशी एक प्रोटेस्ट मार्च कॅन्डल लायट मार्च जालो आनी तातूंतल्यान सांतांद्रेन कितें तरी जाग येवनी आनी फुडें जे कितें सांतांचे अरिश्ट येयल्या ती पयस जावं.